आमचे भितर हजर आसात आमचे मंत्री सर सुभाष फळदेसाय, तेच भशेन झेडपी बाग सुरेश केपेकर, आमचे पंचायत मेंबर आणि हांगाचे आमचे ग्रामस्थ. आज तुम्ही जाणा आसतले आमदार जाल्ल्या हर वर्सा आमदार एक बरो प्रोग्राम करता. अशें की पयलीं झाडां वाडटाले पूण कशी वाडटाले काय कळना आसलें. कोण हांगा येताली झाड कोण घेवन वयताले काय येना. पूण आमच्या माननीय आमदारा मार्फत तशेंच आमचे फॉरेस्टाचे हेजे झेडो अग्री सर आसा हांगा कशे पद्दतीन जे तुम्ही वाटप एवरी इयर जे झाड जे पळय आसा ते एवरी घरा कडेन आतां 3-4 वर्सां काळ एवरी घरा कडेन पावता. पयलीं झाडां येतालीं पूण केन्ना कशी डिस्ट्रीब्यूट करता ते आमकांय खबर नासलें. कोण बाजारांतल्या बाजारां वांटून गेल्ले ते खंय वांटून वयताले. पूण आमच्या आमदारान ही शिस्त पद्दतीन जे झाड आसा प्रत्येक घरा कडेन पावचें आनी हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता तें झाड प्रत्येक जाण सगळ्यान फाटल्यान कोण लोक आसा हें पळोवनूच एक झाड जें पळय आसा हें व्हरचें आनी तें आपल्या घरा कडेन रावचें. हांव आमदाराचें कौतुक करता कारण प्रत्येक पंचायत सांग्या भितर सबंद सांग्या भितर आमदारान प्रोग्राम दवरले आसा आनी त्या टायमाचेर टायम टू टायम आमदार थंय पावून आमची पंचायती जो पळय टायम दिल्लो त्या टायमार आमदार पावले कडेन आसा आनी झाडां सबंद सांग्या भितर आमदार वाडटलो. चड काय उलयना हांगा आमकां मुद्दम आमदार हें झाड दिवपा आयला. सगळ्या लोकांनी हांव मागता लोकां कडेन सगळ्यांनी ती बरी भशेन व्हरून लावची. एकच हें सांगता काल जो पळय इन्सिडंट हांव उलोवपा नासलो आमी ही पंचायत बिल्डींग जी पळय शिफ्ट केल्या ती आमच्या प्रायमरी हायस्कुलां शिफ्ट केल्या. ही पंचायत बिल्डींगची जाता ती पयलीं आमी एक पंचायत बिल्डींग शी करपाक गेली पूण आमच्या माननीय आमदारान ती इनिशिएटीव घेवन तितून भितर रिवणा भितर एक अशी बिल्डींग जातली की तेका लिफ्ट फॅसिलिटीज आसतली, मुखार एक हॉल आसतलो वयर. म्हणून तर ते काय आमकां टायम जाल्ले कडेन आसा. पूण कांय लोक हांगचे काल हांगा येयल्या एक आमचो गॅजेटेड ऑफिसर हाडलो. आमीच ताका आपोवन हाडलो कारण तो एक गॅजेटेड ऑफिसर स्किमी सांगपा लागलो SC OBC कॉर्पोरेशनाच्यो. काल योगा दिसा तो स्किमी सांगपा हांगा येयलो जाल्यार एक 4-5 जाण PTA अध्यक्ष जावं 2-3 जाण मनीस येयल्या आनी हांगा तो एक आमी टॉयलेट ताका यूज करपाक आमचो पिवन घेतला आनी ताका दाखोवपा लागून थंय गेलो जाल्यार हांगा येवन तेजे उजीर ताका इन्सल्ट करप हें शक्य ना. आनी इतल्याच लोकांक सांगता की ही जी पंचायत जाता ती फाल्यां सुभाष फळदेसाय जावं सुर्या नायक, वैशाली, सुरेश केपेकर ही घेवन खंयच घरा कडेन वचपाना. ही जी पळय पंचायत जातली ती लोकां खातीर जातली. हांगा ही जी अशी पंचायत खंयच जालना. लिफ्ट फॅसिलिटीज आसता का हॉल आसा मुखार आमकां कितें प्रोग्राम करपाक हेच खातीर तर मातसो टायम जाल्ले कडेन आसा. म्हणटना सर आमी कशें कितें करून तरी हे हितून रावपाची आमची हें ना. एवरी डे हांगा टॉर्चर जाता. लोक टॉर्चर करना पूण कांय कारणां ताजो राग आसता दुसरो पूण तो राग काडून हांगा पंचायतीचे काडप स्टाफाचे काडप स्टाफ हांगा बसून आसतात. परत हें शक्य जावचें ना. म्हणजे सर हांव तुजे कडेन मागता आमी एक रेंटा खंय तरी पळयता आनी पंचायत तितून शिफ्ट जाता सो ते एक मनशा लागून हांगा एटमॉस्फियर पिड्यार जाता. एवरी टायम एक मिटींग घेवपाक मेळना कांय एटमॉस्फियर पिड्यार जाता. चड कांय उलयना हें उलोवपा नासलें पूण कितें आसा काल जें पळय घडलें फाल्यां कारण तो गॅजेटेड ऑफिसर आनी खंय आसतलो मागीर तो काडटो राग कोणाचे रिवणकाराचे काडटो. रिवणा आपल्या अशें घडलां तशें घडलां मागीर तेच समोराक हें जालें कितें जालें म्हणटा तें. चड कांय उलयना. हांगा तुमी सगळे येयले झाड वांटप बरे भशेन जातलें म्हण काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. आयज आमच्या आमदाराचो ह्या मतदारसंघात प्रत्येक पंचायती भितर दौरो आसा आनी तो दौरो कित्या खातीर तर झाडां जी आसा ती प्रत्येकाक वाटची ह्या इंटेन्शनान प्रत्येक पंचायती भितर झाडां वाचपाचो प्रोग्राम आसा. आयज रिवणा पंचायती भितर आतां आमी सगळे आसात. आमचे मदीं आसा आमचे आमदार श्री सुभाष फळदेसाय, आमचे माजी सरपंच आनी आतांचे डेप्युटी सरपंच श्री सुर्या आनंद नाईक, आमची जामावलीची पंच मेंबर उमेश वेळीप, आमचे केरीचे पंच मेंबर, हांगा सगळे आमचे ऑफिसर अग्रेस सर, बाकीचे सगळे आमचे हांगसरले नागरीक. नरेंद्र मोदीजीन सदांच सांगले कडेन आसा की आमकां जर तर ही सृश्टी राखपाक जाय जाल्यार आमी ह्या सृश्टी राखपा खातीर हो आख्खें जें जग जें आसा हें जर तर आमी सांबाळटले जाल्यार आमी झाडांय रोवपाक जाय. आनीक त्या इंटेन्शनान एक पेड माँ के नाम असो प्रोग्राम आमकां भारतीय जनता पार्टीचे तर्फे वर्सान वर्स दिल्लो वता. हांव मुद्दम सगळ्यांक सांगपाक सोदतां आमचे देशाचे पंतप्रधान जे आसात हे पंतप्रधान
बारीक बारीक गोष्टी म्हणजे टॉयलेट बांदपाचो म्हणजे लाल किल्ल्यावेल्यान एक ताणें घोशणा केल्ली की आमी टॉयलेट प्रत्येकान घरा कडेन टॉयलेट आसपाक जाय, त्याच बरोबर आमी सगळ्यांनी झाडां रोवपाक जाय, त्याच बरोबर आमी म्हणजे स्वच्छता राखपाक जाय. बारीक बारीक गोष्टीचेर भर दिवन आमचो हो देश जो आसा आमचे जग जे आसा हें सांबाळपाचो प्रयत्न आमचो नरेंद्र मोदीजी करता. आनी आयज सुद्दां ही झाडां ही वाटून झाडां लावन आमी आमचे सगळें ग्लोबल वॉर्मिंग जें जाता म्हणजे आयज इल्लो आयस पिगळटा आनी एक दीस अशें जावपाक शकता जरी तर आमी झाडां लायलीं ना जाल्यार एक दीस हे जग जे आसा सगळें बुडून वचपाक शकता. आनी त्या खातीर आयज देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी खूब वेगळ्या पद्दतीन प्रयत्न करता आनी त्या प्रयत्नांतल्यान आयज सुद्दां आमी ठरयल्ले कडेन आसा की प्रत्येकान एक झाड जें आसा हें झाड व्हरचें, घरा कडेन लावचें आनी लायले नंतर त्या झाडाची कुयदाद घेवची आनी तें झाड म्हणजे आपले एक भुरगो ह्या प्रमाणे त्या झाडाक व्हड करचें. आनीक आमच्या देशाचेर येणारे संकट जे आसा हे संकट आमी पयस करचें. हांव खऱ्यांनीच आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता. आतां सरपंचान सांगलें की वेगळे प्रॉब्लेम हांगसर येता. हांगच्या ह्या रिवणा पंचायती भितर खंय ना खंय तरी डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, विकास जावपाक जाय जाल्यार आमी खंय ना खंय तरी बारीक बारीक गोश्टीचेर पाशेस हें काडपाक जाय. आयज जावपाची गोश्ट एखादी फाल्यां जावपाक शकता पण आमी पाशास जर तर काडिना जाल्यार आमी खंय ना खंय तरी फेल जावपाक शकता. हांव मुद्दम तुमकां याद करून दिवपाक सोदता आयज जी मुखार जी बिल्डींग जी आसा आमची स्कुलाची बिल्डींग जी आसा ही स्कूल बिल्डींग सहजासहज अशीच उबी जायना. ती बिल्डींग उबी करपाक खूब प्रयत्न लागता. वेगळ्या मनशा कडेन वचून ताणें डोनेशन हाडची पडटा, सगळी गोश्टी हाडची पडटा. पण हें स्कूल कित्या खातीर केलां तर आमचे भुरगीं जे आसात हे भुरगे ह्या स्कुलां भितर शिकचे, खंय खूब पयस वचून शिकपाक पडची न्ही अशें इंटेन्शनान हें स्कूल केल्ले कडेन आसा. आमच्या आमदारान सुद्दां ह्या स्कुलाक 5 लाख रुपयाचें डोनेशन दिल्ले कडेन आसा कारण ही बिल्डींग बरी जावची अशें इंटेन्शनान ताणें हें सुद्दां केल्ले कडेन आसा. एक गोश्ट हांव मुद्दाम ज्या दिसाक ह्या पंचायती भितर ह्या आमच्या शाळे भितर जेन्ना पंचायत शिफ्ट करची अशें जेन्ना ठरलें त्या वेळार आमी सुद्दां सांगलें की खऱ्यांनीच पळय जरी तर आमची शाळाय आमची पंचायतय आमची पण आमी एकमुखाक एडजस्ट करपाक जाय. आमी जर तर एडजस्ट करना जाल्यार आमी आमचो ह्या गांवांतलो जावं ह्या गांवांतल्या लोकांचो जावं ह्या गांवांतल्या भुरग्यांचो विकास करपाक शकची ना. आयज बऱ्यापैकी विकास मुखार चल्लो कडेन आसा ताका सगळ्यांनी साथ दिवची. तुमी साथ दितले अशी अपेक्षा बाळगिता आनी म्हजे दोन सोंपयता. देव बरें करूं. नमस्कार आणि सगळ्यांक परत एक फावटी आजांतल्यान येवकार. आयज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट कृषी खाते गोवा सरकार हांचे वतीन एक पेड़ माँ के नाम या संकल्प नरेंद्र मोदीजींच्या आमच्या पंतप्रधानांच्या संकल्पनेनुसार संपूर्ण भारता भितर झाडांची लागवड केली गेली वता. आणि ह्या समारंभाक आमच्या ज्या वृक्षारोपण समारंभाक आमचे मध्ये उपस्थित असतात आमचे जिल्हा परिषद मेंबर भुमानेश बाब सुरेश केपेकर, आमचे पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच बाब सूर्या नायक, तसेच आमचे पंचायत मेंबर बाई जामावलीकर, आमचे उमेश बाब, बाकीचे सगळे पंच मेंबर, ज्येष्ठ श्रेष्ठ ग्रामस्थ, पंचायतीचे कर्मचारी हांगा उपस्थित आशिल्ले म्हज्या गांवचे भाव आणि भयणी. आमी एक गोष्ट मुद्दाम जावन खास करून ह्या वातावरणा भितर सुरेशान उल्लेख केल्लोच आसा. ग्लोबल वॉर्मिंग ही सृष्टी आसा, हे पर्यावरण आसा, वो नेचर आसा, वो निसर्ग आसा, वो सांबाळ करपाचें आमचेंय कर्तव्य आसा. आमी पळयल्यात की आमची ही संस्कृती ही जी भूमी आसा रिवण आमी म्हणटात ती आमची देवभूमी, हे ऋषीवन. आणि आमी पळयतात की ह्या ऋषीच्या काठाचेर ह्या न्हंयच्या काठाचेर कुशावतीच्या नदीच्या तीराचेर ग्रामीण संस्कृती आसा. ज्या वेळार कपडे पसून नासलेले त्या वेळार लोक शिकार करून पोट भरताले आणि जे आमकां फातराचेर शिल्प दिसतात ती तेज आसा. हे एक पुरातन वास्तू आसा आणि आमी पळयतात की पुरातन काळासान आतापर्यंत निसर्गाचे कितले लॉस जाल्ले आणि ह्या 25 वर्सांक जेन्ना आमी इतके झपाट्यान फास्ट वेगान प्रगती करतात तेन्ना कितले लॉस जाले. आमी पळयतात आमच्या भुरगेपणाक पावसाचो सीझन वो पावसाचोच आसतालो. आमकां जानेवारी म्हयन्याक पावस पडनासलो, डिसेंबराक पावस पडनासलो. आज जानेवारी डिसेंबराक आणि फेब्रुवारीकय हुंवार येवपाक लागले आसात. हे नेचराचे इम्बॅलन्स आसा. हे कित्या खातीर जाला तर आमी उदरगत करता निसर्गाचेर आघात करीत गेले.
झाडां कापप जालीं किंवा दोंगर कापप जाले, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आयल्यो आनी तातूंतल्यान आमी जोडपाक लागले, आमी बरे बरे गाडयांनी भोंवपाक लागले. पूण हे सगळे एखादे वेळ अशे तरेन एकाच दिसाक कोप जाता निसर्गाचो आनी मागीर वतात. वायनाड म्हणटा ती केरळाक सगळो दोंगरच कोसळ्ळो आनी सगळे गांवचो गांव नश्ट जालो. म्हणूनच आमी आयज निसर्गाचो समतोल बाळगपा खातीर जो ग्लोबल वॉर्मिंग कित्याक लागून जाता, ओझोन लेयर म्हणून आसा, आमची जी सूर्यकिरणां आसात ही सूर्यकिरणांतल्यान प्रखर अशे हे येतात म्हणजे उज्याची किरणां येतात, ही आमकां शरिराक अपायकारक आसात. ते प्रोटेक्ट करपा खातीर एक लेयर आसा, तो आमकां दिसना, अदृश्य असो लेयर आसा. तो लेयर आयज निसर्गाच्या ह्या कोपांतल्यान किंवा झाडांनात एनवायरमेंट बदलल्यान ताका बुराक पडल्या आनी ती स्ट्रेट किरणां आमकां आयज आमच्या आंगाचेर येतात किंवा बाकीचे हे सगळे खंयच्याय म्हयन्याक केन्नाय पावस पडप, केन्नाय शीं येवप, केन्नाय वत पडप. आतां वॉर्मिंग पळयात तुमी, आमी पयलीं केन्नाच अशी गरमी केन्नाय पळयली नासली. 40-45 आमची आयज गरमी डिग्री सेंटीग्रेड गरमी येवपाक लागली. आतां त्या खातीरच आमकां केन्नाय खबर ना, शिकलत्यांक खबर आहा, जे हिम म्हणजे जलाचे जे साठे आसात आमचे ज्या ज्या जाग्याचेर झेल पडटा आनी जलाचे वर्सान वर्सां अश्यो कांड्यो म्हणजे डोंगरच जलाचे असतात. हे वॉर्मिंग जाल्ले कारणान ते झेल वितळपाक लागता, तेन्ना सगळी समुद्राची पातळी आनी हे सगळे व्हांवन वता, न्हंय भरतात, फ्लड येता. हे सगळें जाता कित्या खातीर आमकां हे गोंयान भितर तें दिसना, पूण गोंयान भितर दुसरे तरेन आमकां हे जाता, बुट्टी येता. आमी केन्ना केन्ना अशें पणजी बुट्टी ते केन्नाय पळयलें, आयज बुट्टी येता. हे सगळें सांबाळटल जर जायत जाल्यार झाड लागपाक जाय. आनी नरेंद्रजी मोदी आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हांच्या आशिर्वादान आयज गांवांगांवांत हे उपक्रम करतात. एक पेड नाम माँ के नाम ही संकल्पना कित्याक, आमची घरां भितर आवय जर जाणटी बसून जाली जाल्यार पसून तिचे केअर आमी घेतात. आवय भशेन ह्या झाडाची कुयदाद घेयात, कारण ह्याच झाडाच्या सावले भितर तिच्या भुरग्यां प्रमाणे आमकां आशिर्वाद मेळटले. म्हणून झाडां वेली ती रस्त्यार दवरली, ती खंय पेड्यार जाली अशें करपाक दिनाकात. म्हणून ताका एक कितें केलां, इमोशनल म्हणजे भावनीक ताका एक संकल्पना दिला की झाड म्हणजे आवय, आवयच्या नांवान झाड लायले जर जाय जाल्यार आमी सदांच उठून आवयचे एखादे वेळ बेडार पडलेले आसा जर जाय जाल्यार तिका क्लिनींग करपाचें, तिका खावड दिवपाचें करतात. म्हणून ह्या झाडाची कुयदाद आसा आवय भशेन करपाक जाय आनी ती भुरग्यां भशेन आमची सांबाळ करतली. म्हणून हे संकल्पनेंतल्यान संपूर्ण भारतभर आयज हो उपक्रम राबयल्लो वता. हांव आमच्या रिवण पंचायतीचें कौतुक करता. कांय वेळार कितें जाता, समाजा भितर सगळींच जर सारकी 4-5 बोटां जर सारकी आसली जर जायत जाल्यार आमकां खूब कितें करपाक जाता, पूण 5 बोटां सारकी आसनात. प्रत्येकाचे विचार वेगळे आसात. त्या अविचारानच कांय लोक पर्सनल आपल्याचें कितें साध्य जालें ना म्हणून आयज एखादे पंचायतीचेर राग काडटात, कितें उदरगत जाता तेजेर काडटात, कोणा बाईंचेर राग काडटात. हे सगळें बरोबर न्ही. आमी जर चितले जर जायत, खुबश्या जाणांनी वायट करतलो जर जायत जाल्यार तो पराक्रमी राजा आसपाक जाय अशें कांय ना. बरोबर आहा काय ना? बरें करतले. हांव तुमकां एक बेश्टी बारीक सांगता, वत पडलेले आहा तुमकां हेय आसात. हांव फक्त तुमकां बारीक ह्या सुर्यान सांगलें म्हणून एकट्या मनशाक सांगलें की एक दिव्य कार्य करपाक जाय आनी हे कार्य करतले जाले जर जायत, गांवचे जर बरें भले जातले जर जायत, गांवां भितर बरे दीस येतले, गांवचे नंदनवन जातले जर जायत जाल्यार ऋषिमुनीन सांगले एकट्याक एक अमकी तरेची पुजा करपाक जाय. पूण ती पुजा करता आसतना ताका 500 लिटर गांवठी गायचें दूध जाय. आमची जर्सी गायची बी चलना. आतां 500 लिटर गांवची गायचें दूध मेळपाक शकता जाल्यार 500 लिटर मेळोवपा खातीर आमकां कितली गाय भोंवच्यो पडल्यो. जर्सी गाय जर जाय जाल्यार एकूच स्टेशनाचेर एक हेजेर मेळटले. तो मनीस कितें करता, सगळे गांवां भोंवता, हाजे कडच्यान अर्द लिटर, ताजे कडच्यान 1 लिटर आनी हे सगळे करून हाडटा, कारण दूदय दवरपाक मेळना न्ही. ते 500 लिटर तो करता. आतां हो जो यज्ञ आसा तो बरो सफल जाता. हो यज्ञ सफल जाता म्हणून एकटो दुश्ट मनीस येता, असो तोय तें दूध बीद काडलें आनी तातूंत भितर वावर करता आनी त्या तोपान भितर तें 500 लिटर दूध घालून दवरलें आहा न्ही त्या टाकयान भितर, तो येदेशी पूड हाडटा मिठाची आनी ती मिठाची पूड कोणाक कळनासतना असो तो हालयता टक करून उडयता. अर्दवर भितर दूध आसा तें पेड्यार जालें. म्हणजे ज्या मनशान इतके कश्ट घेतले, 500 लिटर दूध हाडपाक 1000 लोकांच्या घरा कडेन गेलो आनी इल्लेशें दूध हाडून ताका कितले कश्ट पडले जातले.
पूण वायट करता त्या मनशाक कितें 1 सेकंड भितर 1 मिठाची पूड काडली आनी टक करून उडयली, सगळें दूद पेड्यार केलें। पेड्यार करतलो जर जायत जाल्यार 500 आनी 1000 घरां भोंवची पडनात। बरी करता त्या मनशाक 500 1000 घरां भोंवची पडटली, तागेले फक्त 1 मिनटाचें काम टक करून उडयलें गेलो आनी दूद पेड्यार यत्न असफल गांवचें पाड पडपाचें पडलें। गांवचें नंदनकन करपा खातीर जो मनशान इतके कश्ट घेतले न्ही ते कोणाक कळना। म्हणून अशे जे लोक आसात हे सगळे कार्य करीत रावतले। हांगा पंचायत बिल्डींग बांदता आमकां दिसलें पंचायत बिल्डींग बांदपा खातीर जागो आसा तुमकां थी जागा ना म्हणून इतली वर्सां उरली न्ही। आमी इतके कश्ट घेतात, सूर्यान सगळ्याक सांगलें, म्हाका सांगलें, आमी केलें, खंय कोणाक खंयच्या ऑफिसराक पांय पडपाचें, लोटांगण घालपाचें की ह्या हातून भितर आमकां सेटबॅक मेळना, हांगा आमकां इतकी उंचेचेर बिल्डींग बांदपाक मेळना, हे सगळे खंयचे नियम आसात तितक्याकय पांय पडले आनी पंचायत बिल्डींग येदेशा कुडक्यां भितर बांदली आनी भव्य दिव्य जाली। आमकां दिसपाक लागलें की अजून पर्यंत कितें जावपाक शकता, म्हणून स्पेशल वर्क बोर्डाची मिटींग घेतली सीएमान आनी आमकां ती हॉल करून दिवपा खातीर सेकंड फेज काम, सकयलें काम विक्रमी वेळा भितर पूर्ण जालें। पूण आमी कितें म्हणटात की ताचे वयर जर हॉल जालो जर जायत असलें एक काम खंय तरी उत्कर्शा कडेन मागपाक जाय, ह्या पंचायती कडेन मागपाक जाय, आमकां ते हॉलानच करपाक मेळटलें न्ही, बरोबर आसा काय ना। त्या खातीर 6 म्हयने लेट जाल्यार जावं पूण आमकां तें काम जावपा खातीर केलें। आतां कोण म्हणटात की हांगच्यान तुमी भायर सरात, म्हाका खबर ना ताजेर कितें हें घालीत रावप, एक्टिविजम म्हणून कितलें गांवचे विरोधान वचून एक्टिविजम जावप। हांगा कोण आमी फ्लॅट बांदतात, ही पंचायतीच्या वयर फ्लॅट बांदता कोणा रावपाक मजा करपाक, हे गांवा खातीरच करता, पण ते गांवा खातीर करता आसतना गांवच्या ग्रामसभेच्या हातून भितर इतके वायट प्रमाणान अपशब्द दिवप हें बरोबर न्ही आनी कोणी येणाऱ्या गेस्टाक तांणी अशें वयर सकयल घेवप हें बरोबर न्ही। त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार करतलेच। म्हणूनच परत एक फावटी आयज ह्या गांवान भितर आमी आयल्यात। प्रत्येक म्हाका दिसता की हांगा हांव आयले नंतर सेकंड टर्मान भितर एखादे वेळ तुमकां दिसतलें की सगळे रस्ते फोडलेले आसात, ताका जबाबदार कोण। आमकां खबर आसा आमी नवें घर बांदता तेन्ना कांय दीस माटवांनी रावतात, पयलींच्या घराचेर बांदपाचें आसा जर जायत तें घर मोडटा आनी मागीर खूब घालता आनी रावतात, 1 वर्स रावता आनी तेदो म्हणल्यार घर बांदता, बरोबर आहा काय ना। आमकां जर अंडरग्राउंड केबलिंग जाय जाल्यार रस्ते फोडचे पडटात, पूण ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान एक बेमुरवतपणान तो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो आनी मदल्या मदली रस्तो फोडलो आनी तो गेलो। कांय कॉन्ट्रॅक्टर अशें मेळटा ताजें कांय ना, आमी कोर्ट केस फायल केल्ले आहा ताजेर, अशें कांय ना की आमी ताका सांबाळून घेतात। आमी दुसरे कडेन आतां वाडे हांवें व्हेल्लो, वाड्या कॉन्ट्रॅक्टराक आपयलो, ताका रस्त्याच्या भायल्यान 1 इंच डांबर फोडनासतना सगळ्या लोकांनी कॉपरेट केलें की आपल्या भाटांतल्यान वचपाक जाय जाल्यार जागो दिलो आनी तातूंतल्यान आमी भायर केबल काडलो, 1 इंच फोडलो ना। पूण हो कॉन्ट्रॅक्टर, ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान आमी सांगता आसतना फास्ट करपा खातीर मदल्यान रस्तो फोडीत गेल्लो आसा, ताजेर चवकशी जातली। पूण आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग जाय। आयज हांवें तुडवा, वेर्ले, साळजिणी ह्या भागांत भितर अंडरग्राउंड व्हेलें, डेली उठून लायट पडटाली कारण सगळीं झाडां पडून ते खांबे मोडटाले। आयज थी 1 मिनिट लायट नासतना गेली ना, म्हणजे लायट गेलीच ना, 1 मिनिट तांचो लायट ना असो ना। ह्या गांवांत भितर पयले फावटी साळजिणी ह्या गांवांत भितर, तुर्डा हे गाडवां गांवां भितर सामक्या दुर्गम भागा भितर आमकां हें करपाक जाय। 1-3 म्हयन्या भितर हांवें स्पेशल मुख्यमंत्र्या कडच्यान मागणी करून हांगा त्या रस्त्याची डागडुजी करपाच्या, ताजे नंतर रोखडेच ताका हॉट मिक्सिंग जातलें, 1 पावस आमकां हे त्रास काडचे पडटले। पूण तरी आसतना त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर कारवाई जातली बी, पूण तरी आसतना आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग जावन मेळटलें। म्हणून आयज जे कितें निर्वण पंचायत आमी RMD घेतात, RMD कडेनय आमी परत पळयतात की तें काम दर्जेदार जावचें। कांय वेळार काम मोडून उडोवपाक लायिल्लें आसा, परत घालपाक लायिल्लें आसा। आमी प्रत्येक फावटी वता कितें कामां आसा ती दर्जेदार जावची। हांव आतांच मलकर्णे पंचायतीचें काम करून गेल्लो, सॅटिस्फॅक्टरी ना। आमी कितें करतले, तो लोवेस्ट कॉन्ट्रॅक्टर मारता म्हणटकच ताका दिवचेंच पडटा आनी तो कॉन्ट्रॅक्टराचेर आमचो कंट्रोल उरना। पूण तरी आसतना आमी इन्स्पेक्शन करून परत केल्लें काम त्या कन्सल्टंटाक हाडून परत करपाक लायतात। हांगा 4-5 फावटी काम परत करपाक लावन खंय तरी दर्जो आयिल्लो आसा। ती रेंव वापरताली, तो बुसो वापरताले, ते हें वापरताले, तेजेरय कंट्रोल हाडलो आसा। ताजे परत ती सॅम्पलां चॅक करूनय हाडले आसा, जाणे करून हे जे एक वास्तू बांदले नंतर ती दीर्घकाळ रावची। आयज प्रत्येक कडेन मोडतोड हे पडझड ही जायत आसा, आमी पावपाचो प्रयत्न करतात। मतदारसंघ खूब व्हड आसा,
आमकां दिसता की 1/6 ऑफ गोवाज एरिया जॉग्राफिकल एरिया म्हणजे आमी जर भौगोलीक पळयलें जर जायत 6 वांटो गोंयचो आमच्या मतदारसंघान भितर आहा. लायट ही लागतलीच. कर्ला गांवांत भितर जेन्ना कर्ला आनी काजूगोट्टू ह्या भागांत भितर जेन्ना रस्तो करता तेन्ना 14 कोटीचो रस्तो करचो पडलो आनी लोक कितले 140 लोक 14 कोटीचो रस्तो म्हणजे प्रत्येक मनशाच्या तकलेचेर 10 लाखांचो खर्च सरकारान केल्लो ताका फक्त रस्तो दिवपा खातीर. पूण सरकार करता कारण आमचो ग्रामोदय तत्वाचेर विकास अंत्योदय तत्वाचेर विकास. म्हणूनच आयज विकासाची कामां ही झपाट्यान जातली. हांव तुमकां उतर दिता की डिसेंबराच्या पर्यंत ह्या सगळ्या रस्त्याचेर गांवांत पसून हॉट मिक्सिंग ह्या प्रत्येकाच्या दारा कडेन करपाचें हें केल्लें आसा. पूण कांय करून आमकां सोदची पडटली. आमी ही झाडां व्हरतात ती बरे तरेन लावया. झाडां भितर एखादे वेळ पोंच्यान एखादे वेळ कोंब आयले जर जाय जाल्यार ते काडपाचे. कलमाच्या सकयल जेन्ना कोंब येता पळय न्ही ते दुश्ट कोंब असतात ते वेळार काडपा जाय. कलमाच्या वयर आसा ताका आमकां शक्ती मेळपा जाय. जर कलमाच्या सकयल आसा तो कोंब तो आमचोच दिसता आमकां पूण तो योग्य वेळार काडलो जर जायत जाल्यार वयर आमकां ती घोटां लागची ना. मानकुरादाच्या मानकुराद लागतले पूण ते जर कलमाचो पोंच हें कोंब काडलो ना जर जाय जाल्यार ती घोटां आसा ती वयर सरतली आनी आमकां दिसतलें की कलम फेल म्हणून. कलम फेल आसना. आमी व्हरता आसतना आतां ह्या झाडाक जर गोमटेक धरून व्हेले जर जायत भुरग्यांक केंसां धरून कशें व्हरतले आमी ती सारकी व्हरपा जाय. कारण आमच्या शरिरांत जश्यो रक्तवाहिनी आसात तश्यो तांकांय आसात. ती पाळमळ तुटपा जायना. आतां आमी हें झाड रोयतात तेन्ना ताका एक आयतें खाण मेळपा जाय म्हणून आमी खड्डो मोठो मारतात. त्या खड्ड्या भितर नीम पेड घालतात तातूंत भितर मीठ घालतात तातूंत भितर कोणाची वायट नजर आसची न्ही. मीठ वाळून कित्याक उडयतात वायट नजर लागपा जायना म्हणून. नाकाय वायट नजर किडी बिडी फैलाव जावपा जायना मीठ घालप. मीठ घाले नंतर ह्यो वायट वस्तू लागीं येनात म्हणून अशें कुयदादीन जर तो खड्डो बरो 2 फूट बाय 2 फूट मारलो आनी मागीर तो भरलो आनी ताचे नंतर जर रोयले जर जाय जाल्यार 1, 2, 3 म्हयन्याक त्या झाडाची मुळां भितर वचून तेन्ना आयतें जेवण तांकां मेळपा जाय म्हणून तें आयतें जेवण थंय दवरपा जाय. अशे पद्दतीन हें झाड रोवया. आनीक आमी केन्ना केन्ना पळयताले की हांव जालें 33 वर्सां पंचायत मेंबर म्हणून काम केलें. 33 वर्सां पयलीं 1992 हांव पयलो पंच जालो पूण तेन्नाच्यान आमी हो प्रोग्राम करतात. गोंय सामकी दिल्ली 3 झाडां लायल्यार गोंय सगळी भरभराट जावपाची पूण ती झाडां जायनात. कारण आमचें एक दुकान आसलें पंचायती कडच्यान हाडप आनी ती दुकानार च्या पिवपाक गेला आसतना आनी कॉप मारपाक गेला आसतना ती थंय दवरप आनी मागीर ती 15 दीस म्हळ्यार ती झाडां सुकून वतालीं. ते झाड व्हरपा याद जायना उठलो गेलो अशें जावपा जायना. 2 दिसां भितर ह्या झाडाची लागवण जावपाक जाय इतकी कुयदाद घेयात. कारण खूब कश्ट घेवन कोणी एकट्यान वाडयता तेन्ना तुमी पळयात दाखयता आमकां ही फुकट झाड मेळ्ळी न्ही. समज हें झाड आमी वाडयलें हें जर कलम करपाक 3 वर्सां आमकां 2 वर्सां हें कलम करपाक लागलें. आमी डेली उदक घालता न्ही ताका कोणी तरी उदक घालून ताका हेजी व्हडली केला काय ना आनी तें आमच्या निश्काळजीपणान आमकां फुकट मेळ्ळो म्हणून त्या मनशाचे श्रम कित्याक वाया वचपाक जाय. बरोबर काय ना. आमी घरा कडेन केल्यार अशें मारून उडयता आसले ना न्हू. हें झाड वाडोवपाक कोणी तरी कश्ट घेतले आहा तें मरपा जायना तें वाचपा जाय ह्या पद्दतीन तें रोवपा जाय. म्हणूनच परत एक फावटी मन काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. अजय भाई अशी पळय वयर वचपाक तुज्या सर